हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. तर कशी आहात तुम्ही सगळी? आम्ही सगळी बरी आसा. आणि आयज चवथीचो दुसरो दीस. काल तुम्ही पळयले आसतले ब्लॉगार जे गणपती हाडटा पुजेक लायता बी सगळे ते तुमकां कालच्या ब्लॉगार दाखयला. आणि आयज दुसऱ्या दिसाक आतां सकाळ फुडें न्हांवून बी सगळी रेडी जाले आमी. आणि सकाळची पुजा बी जाले, आरती बी जाले ते दाखयला. आनी आमची भाशेन आमची घरांतली लोकां अशी करता न्ही आरती बी सकाळची. आणि आमची मागीर दनपारची आरती आसता ती आमगे वाड्यावयले लोक येता आनी सगळे मेळून आरती करता. आमी लोकांगेर वयता ते आमगेर येता, अशें करून मागीर आमगे आरती आसता. ती म्हणल्यार तेका लागून मातसो दनपारचो मागीर जेवणाक मातसो वेळ जाता. आरती बी जाता म्हणल्यार सगल्यांगेर वयता म्हणल्यार. म्हणून आयज आतां सकाळ फुडें आतां पयली देवाची आरती बी जाल्या आनी हांव सद्या आतां च्यायेक बसला. आनी च्याये आमगेर साबुदाण्याची खिचडी केल्ली आयज. बिगडो बी घातल्या, साबुदाणा खिचडी केल्या. आनी आयज पंचम म्हणल्यार आयज चड मातशें रांदपाचें. आनी आयज कोणाले 1.5 दिसाचो गणपती बी आसता. आयज बुडोवपाचो. आयज पावयता न्हू 1.5 दिसा कोणा गणपती बी. मागेले नंडेल बी आयज पावोवपाचो. तेंगेलो आयज 1.5 दिसाचो गणपती. मागीर वयतले आमी ते मागीर दाखयता तुमकां मुखार. पूण आतां सद्या रांदपाची तयारी म्हणल्यार आयज खूब तरे आयटम अशे करपाचे, पातोळ्यो आनी कितें कितें ते जितली दाखोवपा मेळटा तितली दाखयता. नाजाल्यार मागीर देवाची पानां काडटा पळय ते मागीर दाखयता नाजाल्यार. फ्लावर्स साडी बी पाय मी वयर काडले.
जाली आमगेली दनपारची आरती 1:30 म्हणल्यार एक आरती जाली आमगेल्यो आनी देवा पान काडटा बी म्हणल्यार 2 जाली. सगळे दादले बी जेयले आता आनी हांव जेवपा बसला आनी जेवणा आयज आयटम आमगे खूब आसा ते दाखयता तुमकां कितें कितें रांदलें तें. आयज पंचम न्हू अशें म्हणून सगळे करची पडटा इल्ले थोडे थोडे अशें म्हणून दाखयता तुमकां ताटां कितें आसा. सगळ्या पयलीं शीत, दाळ, पुरी, पातोळ्यो, मुगगाटी, पायस केलात, तेतूंत ड्रायफ्रुट्स बी घातले, 5 पाल्या भाजी, मस्का भाजी घालप तेतूं, तायकिळ्या भाजी, धवी भाजी, तांबडी भाजी आनी तूर दाळ घालून तशी करून 5 पाल्या भाजी केल्या. चिटकी मिटकी भाजी केल्या, 2 तरां भाजी केल्या. आळू केल्या तेतूं आमाड बी घातल्या आनी खतखत्या मोकी बी घातले आनी सोलकडी अशें म्हणून सगळें रांदलां आनी दाखयलें तुमकां कितें रांदलें तें. आतां जेवन घेता पयलीं आनी मागीर मेळटा. तर आमी आतां जेवन बी सुवणागे वचपा भायर सरल्या. तेंगेलो आयज 1.5 दिसा गणपती न्हू म्हणून हांव अंशू यश बी वचपा भायर सरल्या आनी वाटेर आसा सद्या केपें पावपा येयल्या आनी तेंगे मागीर वयतरी मागीर तेंची गणपतीचो फोटो दाखयता आनी हो व्हिडियो हांगाच एंड करता. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.